बुधवार दनपरां गिरी लागसार मनशाचो सांगाडो सांपडलो. गोंय सद्याक खुनांचें केंद्र जालां, देखून लोक हो सांगाडो पळोवन थर्र भियेल्यात. परवरी पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी गिरी धांव मारली. सांगाडो खरो काय कृत्रीम तें अजून कळूंक ना, पूण लोकां मदीं कुजबूज चलताली. काळो जादू करपाक कोणें तरी सांगाडो हाडला आसुये. गिरी रस्त्या कुशीक कोयरांच्या राशींनी हो सांगाडो सांपडलो. सांगाडो उडोवपाक सरकार जबाबदार ना, पूण उठसूट स्वच्छ भारत नितळ गोंय करपी राज्यांत सगळीच कडेन कोयराच्यो राशी दिसतात आनी संबंदीत यंत्रणा, मंत्री, संत्री दोळ्यार साय काडटात. हे फाटभुंयेर समाज वावुरपी शंकर पोळजीन सरकाराक आनी पालिकेची धुलाय केल्या. पळयात. हे आतां परवरी ज्युरिडिक्शनान पडटा आनी ते आतां फुटपाथाचेर हे आतां कोणी ओपनली आतां हें स्केलेटन उडयला हांगासर. सगळे म्हणजे कट्टे आहा, मागीर तेजे दांत दाड सगळे बरी बिरी बीन सगळे आहा आनी थोडे प्लास्टिकान आहा आनी एक पार्ट तेजो ते फुडें उडयलेलो आहा. सो आतां कोणें उडयला कितें तें आमकां खबर ना. हांव असो वयतालो फट्टे भशेन करताय, तोंडाक मागीर घालताय. फट नजर पडली आनी दोग जाण पळयताले तेका कितें एक्झॅक्टली जालां तें. सो हांवूय देंवलो, पळयलें जाल्यार स्केलेटन. मागीर हांवें तुमकां फोन केलो रिपोर्टरांक कितें आनी मागीर आतां पुलीस येयले. पयलीं म्हापशेचे पुलीस येयले, ते म्हणपाक लागले आमच्या ज्युरिडिक्शनान हें पडना. सो तेंच्यांनी आतां परवरी पुलीस स्टेशनाक सांगलें आनी ते आतां येयले आनी आतां हें तेंचें इन्स्पेक्शन चालू आहा. आमी हांव हेका सरकाराक ब्लेम करिना, ही लोकांची कामां, पूण सरकारान असले कितें तरी स्ट्रीक्ट नियम हाडूंक जाय जेणे करून लोकांनी रस्त्यार गार्बेज उडोवपाक जायना. आयज सरकार इतले वीक पडलेले आहा सारके, मुन्सिपालिटीज इतले वीक पडलेले आहा सारके, तुमी स्ट्रीक्ट ना म्हणून लोक रस्त्यार गार्बेज उडयता न्हू, ओपनली गार्बेज उडयता. आयज गोंय लिटरली गार्बेज डंपींग यार्ड जाल्लो आसा कितें. सो अशें घडोवंक जायना आनी मुन्सिपालिटीन दखल घेवपाक जाय आनी तुमी डोर टू डोर जी स्कीम तुमी राबयल्या कितें तेच्या बरोबर ओल्ड जी जी डस्टबिनां आसलेली ती सुद्दां तुमकां घालची पडटली. जर तुमी ती डस्टबिनां घालिना जाल्यार लोक अशेच शेतांनी बितांनी गार्बेजी उडयतले. शंकर पोळजी हो एक पर्यावरण मोगी. वास्को ताणें पर्यावरणाचेर वावर केला. पर्यावरणाची जागृतायेचेर, कोयराचो वेवस्थीत विलो लावपाचेर तो सदांच उलयत आयला. ताणें परत एक फावट कोयरा कडेन सरकारान, पालिकांनी कशी आडनदर चलयल्या ताचेर उजवाड घातलो. आनी आयज प्लास्टीक मेनस इतलो जाला, हांव डे टू डे गार्बेजीचेर अवेरनस करता कितें. आयज आमच्या मुर्मुगांवान सुद्दां गार्बेज जळयल्या, प्लास्टिकाचे डंपाचे डंप रेडी केले कितें. आर्टिफिशियल तुमचे कडेन गार्बेज सेग्रिगेट जायना. सो सरकार खंय ना खंय तरी कमी पडटा आनी अशें जावपाक जायना. आनी हे मेस अशें जे कोण करतात न्हू, लोकांकूय हांव एक मेसेज दिवपाक सोदता कितें, ही बुरशेपणां ही करूं नाका. एक जागृत नागरीक जाया कितें आनी गोंय डेव्हलप जावपाक आमकां सपोर्ट करा, गोंय नितळ ठेया. गोवा 365 खातीर समीप नार्वेकार, जवाहर बर्वे आणि ओंकार देशप्रभू.